हळडणेचे फामान सेंट लॉरेन्साचे फेस्त बुधवारा भाविकांनी मोठ्या उमेदीन मनयले. व्हडा प्रमाणांत भाविकांनी हजेरी लावन सांत लॉरेन्साचे बेसांव घेतले. ह्या फेस्ताक खास साश्टी सावन भाविक मुजरत येतात. तशेंच नुस्तेकार भाव आनी तारवटी लोक येतात अशी माहिती फादर सेवील आंताव हांणी दिल्या. आयडेक्स गोवा खातीर हळडणच्यान जोझफ फर्नांडीस. People come to fill to this place. They come to pray, then they come with their intention and with faith. And because of that today, we have a lot of things in our heart. God will bless them and I wish them all a happy feast of St. What's the special of this feast? Because first and foremost, he was a deacon, and as a deacon, he has done a lot of services to the church as well as to the people. People come with faith that those who have worshipped him, they come with faith in the church. Speciality kide ya misache? Ya misache amche ye seamanacho to captain no copit. Captain vasutte thode tarvati biha koi te yetat. Jai to bailoi lok yeta hangasur kide? Hoy bailoi. Salset batul korun. Kirek te seamanacho eno to ke. चड करून ते बोटीकारांचेच हे नुस्तेकारांचो. तूं वर्साचे वर्सा हांगा येता? हय. कित्याक येता? म्हणजे भलाके पासत येताय ना कितें लागून येताय. ओके. कितले जाणां येतात तुमी? आमी तर जाण जाण येता. वर्साचे वर्सा येता. कितें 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 मेळ्ळां तुमकां हांगा येवन? अशें करून दुयेंत बरें अशें करून कितें भलाके अशें करून जातलें अशें करून कितें आंग करता बी अशें करून हें जातलें आमकां. आनी ह्या फुडें येवत रावतली तुमी? तुमच्या हाती अशें करून भलाके आसले येवपा जातलो तें येताय ना अशें करून. चड अशें करून हें बी जालें जाल्यार येवपा जातलें.